तुम्ही पळयता आकाश पालकराचो daily dose, only on Goa news hub. आमचो नरकासूर भिजलो. भाऊ घराकडे बो बो मारता, बो बो सामको. भाऊचे रडोन हाल जाल्या नरकासूर भिजला म्हणून. काकूट बाबड्याची. रात दीस कांयच पळय नाशिल्लो. दीसभर हांगा येवन ते नरकासुरा पेपर दर्शयतालो. कितें करपाचें आ? जे नाशिल्लो, खाय नाशिल्लो, कांयच ना बाबडो भाऊ. वयनी तेका सगळो डोबो घेवन हांगा येताली पळय. शी, भाऊ रडोन रडोन घरा कडेन जाम जाला. हे पावसान म्हणून सामकी वाट लायल्या नरकासुराची. हे वर्सा नरकासूर बीन कांय ना खंय. म्हणजे नरकासूर जळोवपाचो ना खंय, नरकासूर बुडोवपाचो. दिवाळी बीन कांय ना, आतां पावसाळी. भाऊ ना आतां भाऊचेर एक उपकार करता. मार्केटान वयता, व्हडलो रेनकोट मेळटा जाल्यार पळयता. हे पूण येद्या व्हडल्या नरकासूर रेनकोट खंय रे मेळटलो? कापोत कापोत हाडून घालता नरकासुराचेर. पळयता मेळटा जाल्यार कापोत. नरकासुरा.